राजेश भाई, तुम आगे बढ़ो। हम तुम्हारे साथ हैं। राजेश भाई, तुम आगे बढ़ो। हम तुम्हारे साथ हैं। बोलो भारत माता की। जय। आमचे एक पार्टीन आमकां एक ऑलमोस्ट धा धा कार्यक्रम दिल्ले आसा. आयज आमी एक पयलो कार्यक्रम म्हणून स्टार्ट करपाक लागून आयज आमी क्लिनस ड्रायव्ह आमी चालू केल्ले आसा. ते आमी ओल्ड गोवा गांधी सर्कला कडल्यान कॉमेस केला. ऑलमोस्ट आमचो दीसभर हो कार्यक्रम आसतलो. त्याच बरोबर आयज आमचो फावंडेशन 46 फावंडेशन डे पयर जाल्ल्या कारणान आमकां हे प्रोग्राम दिल्ले आसा. कालच आमच्या अटलजी बिहारी, अटल अटल वाजपेयीजी बिहारीजीचे आमचे काल 100रावो हे जाल्लो आसा, म्हणजे तेजो दिवस जाल्लो आसा, बर्थडे सेलिब्रेट केलो. कालय आमी मोठ्या संख्येन आसलेले सगळे जाण. त्याच बरोबर आयज आमचो मंडळ अध्यक्ष, त्याच बरोबर आमचे सगळे सरपंच, पंच मेंबर आनी आमचे सगळे भारतीय जनता पार्टीचे कार्यकर्ते, हेंकां सगळ्यांक घेवन आमी म्हटलें आमचे जे जे आमकां कितें कार्यक्रम दिल्या. कार्यक्रम म्हणजे कशें, आमी आमकां सदांच साफूच जाय, आमकां सदांच क्लिनूच जाय. आमचो मुख्यमंत्र्याचो ध्येय हो आहा की खंयच वयता थंय तुमकां असो कचरो दिसोंक जायना आनी मुख्यमंत्री सातत्याने आमकां सपोर्ट करता. भारतीय जनता पार्टी, आमचो बाब अध्यक्ष आमचो दामू नायकानूय आमकां सांगलेलें आसा की वयता थंय आमी क्लीन दवरपाचें, म्हणून आमी हो प्रोग्राम केला. आयज दीसभर आमचो हो प्रोग्राम चलतलो. मोठ्या संख्येन आमचे कार्यकर्ते आहात. त्याच बरोबर आनी तीन टिमी आमच्यो दुसरे दुसरे कडेन साफ करपाक गेल्या. आमी आतां थंय वयतले, कारण आमी तीन रिक्षाय तांकां दिल्ली आसा की जो जो जितलो आमी क्लीन करूंक मेळटा, आमचे कडेन कितले जाता तितले आमी क्लीन करपाचें. म्हणून आमी चल आमच्या बरोबर आमचो मंडळ अध्यक्ष, काल तेंच्यांनी आमकां डिक्लेअर केलें की बाबा आयज आमी हो प्रोग्राम दवरया. त्याच बरोबर सगळे आमचे भारतीय जनता पार्टीचे जे कार्यकर्ते आहा, मेन मेन कोण लिडर आसा, बाकीचे सरपंच म्हूण सगळे मोठ्या संख्येन जमलेले आहा. आयज जी आमचे क्लिनर्स ड्रायव्ह जी दवरल्या, आमकां जे आमच्या पार्टीन जे काम दिलां तें आमी पूर्णपणे हांगासर करीत आसा. आयज दिवसभर जशें आमदारान तुमकां सांगलें, आयज जे आमचे जे क्लिनर्स ड्रायव्ह आमच्या वांगडा आसा, आमचे कुमारजुंवेचे आमदार लाडके आमचे राजेश फळदेसाय भाई, तशेंच कुमारजुंवेचे सरपंच, तशेंच सांतेस्तेवचे सरपंच, सगळे वाठारांतले सरपंचा चडशे येयल्ले आसा. आनी आमचे जशें सांगलें आमदारान की चार आमी भाग करून चार कडेन आमचे सगळे जाण गेल्या, तश्यो रिक्षा तांकां दिल्या ड्रायव्ह करूंक. सो हे म्हाका दिसता कुमारजुंव्या सारकें चकचकीत आमी करपाचो ध्येय धरला. आनी तशेंच आमचे बाकीचे जे आमकां पार्टीन प्रोग्राम दिल्या, टोटल 10 दिल्या, 10तले आमकां पांच करपाक जाय. सो हो आमचो दुसरो प्रोग्राम आनी आमचे परवा आमचो टिट्यार आमचो प्रोग्राम आसा कुमारजुंव्या. सो अशें करून आमी हे प्रोग्राम सगळे चालू दवरतले.